आज हांगा सीएमाक हाडपाचो कारण इतलें आशिल्लें की हो एक आमकां एक निमित्त मेळ्ळें। आज इलेक्शन जाता आनी ह्या वॉर्डानूय थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले ते हांवें सीएमाच्या कानार पयलींय घाल्या आनी आतांय घाल्या। मे बी सीएम तुमकां ह्या हातून सांगतलो। ह्या वाड्यार गोवा शिपयार्डाचो खूब त्रास जाता। हांगा रातचो अजून आवाज ना, पूण इतलो मोठ्यान आवाज जाता। एकएकदां ड्रेजिंग जाता ताचे हांगा घरां क्रॅक पडिल्ली आसा आनी त्या खातीर हे जे मनीस हांगा रावतात म्हणजे आमचे वांगडी तांकां खूब त्रास जाता। केन्ना काही कोसळत कितें म्हणून दिसता, व्हडले व्हडले आवाज जातात, न्हीद पडना आनी इतले आसून पसून आमच्या एकाय भुरग्याक हांगा जॉब दिनात ते। लास्ट टायम सर तुमी आपोवन सीएमाक हाका सीएमडीक एकदां आपोवन सांगिल्लें परत एकदां हांव इलेक्शनाच्या बोवाळान तुमकां त्रास दिना, पूण इलेक्शन जातकूच एक मिटींग आपोवन ह्या वॉर्डाचो प्रॉब्लेम मुद्दम तुमी सॉल्व करचो। आमदार सातत्यात तुमचे वेगवेगळे विषय मांडीत आसा। आयजूय त्यांनी संधी सोडूंक ना। सीएमाक मेळ्ळो काय लोकांच्या गाराण्यात सांगप तो हुशार एकदम। त्यांनी वगीच ही मिटींग हांगा लावना, पूण एकदा पळय ह्या निमित्तान म्हणालो मुख्यमंत्री ह्या वाटेंतल्यान येवनी आनी लोकांचे एकदा गाराणे आयकोनी आनी प्रत्यक्ष पळोवनी। तो खूब दीस जाल्लो हांव येयना म्हणून मिटींगूच हांगा लायली आसा।